साडेचारशे वर्षां पासून आमचे माणकुले गोंय पुर्तुगेजांनी बरे भाशेन सांबावले. 1961 वर्सान गोंयकारांचेर आक्रांताचो वेळ आयलो. तेरपेन इंडियेच्या सरकारान गोंयचेर आक्रमण केलें. तेन्ना एक पुर्तुगेज भुरगो आक्रांताक सांपडलो आनी आदार मागून एका गोंयकाराच्या घरान पावलो. तर आतां तुमी पळयात एंटनी सिल्वेस्टर हाणें बरयलो तियात्र पेद्र पुर्तुगेज. Thank you.
கட்டிவிடு. Pedro Portugues.
Sirbi o bolo tarza tată. Ser carana gantea goia arună. La tengo a sambalat mata cum ce la via te zuru viva la goa porque tromba u de tije viva la goa au ite tu li sache viva la goa voi dan goa tiki dice ar goa sambala de sango ja sai bache la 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 voi cara como puta pedro português. Pedro português, oi cara, somos puta Pedro português, oi cara, somos puta Pedro português. Ais, ata, Goiá, Sumaran. Porna să ni sat vorsa upram. Kindness, tu já chorou não? Por...
din masta. Maka tuen boro, doar karzat sa gorkar dila boro. Gorkar mana baru maka boro ugrasa ilo. Maka sanlele neson doar rau, apun tu ka shopping ka kota, dia opera picture ka kota mula. Kaman san begini atau la mudle. At as pasu apta pasu patta na, maka disa tega cuur ka pola asila office sa. Oshes kota, maka neson doata, bayar ya munta, ani age na try bal. Ini korma. What did you think?
जोरी तर मरे मान पाय सारखी नाही. मान पाय मुगे सारखी आणलोली सगळी सारखी जाता आणलोली. तू मान पाय शिकवलो काजार झालो तू आणि एक ऑफिसर झालो आणि माका भट दौरलो भट दौरलो शिकवना तुका तुका शिकवना माईच पाय चुकण्याव नी तू चुकण्याव तू ये लहान असताना बोमाईची अकल दल्ली आणि माईक पाय सांगणं सोपं मी गेलो आणि काजार झालो एक जातरी तुझे बायल मेली आणि मागी तू कुडा असून राहलो माहित गुन्हा इंगा माहित गुन्हा कोण मरे तुक मरे देवान मरे तुमक मरे रॉकटाचे कोण दिलो ना किती उलोवपाचे तू मरे हेच एका लागून तुका तुझे सगळे बेजार आहे ते एका लागून मुझे बेजार नाही तुझे बेजार आहे सगळे लोक म्हणजे हेल्प कर म्हणून जरी तर तुम्ही माझा हेल्प करा ते पोप पेद्रो पोर्तुगेजचा बाहेर घालून जाता किती बाहेर घालून जातालो किती बाहेर घालून जाता तो हिने कोटा येता पोर्तुगाल असं काय माईन पाईन तू शिकवलो वाढवली ना व्हडलं चालू म्हणजे गाव मारा तू कारण असलो तुझ्या पुता त्याने पोर्तुगाला दळला नाना तुझ्या पुतू इंग तुझी बाकी इंग ती काय रावता उलोय सेंटिमेंटल पण नाक माका पुता मरे ही पोर्तुगेज शिकवून येईनी त्या पेद्रो पोर्तुगेज हा किती कोत ते चोईन तू हे नेम तू बेजार कोत्ता हे बसेन माका तुझे एकदम लाईक जाय ना गावात तुझी नाव पिटे केला गावात सांग सांग सगळं लोक बाकी करताय होय गावाको गावाको ती पब्लिक का सांगता का भावानो आणि भयणा मुगे पाय भुरगी नाही म्हणून पेद्रो पोर्तुगेजचा पसलो 10 वर्षांनी मागी आम्ही दोघं जुळे झाले मागी त्याका वाढवलो शिकवलो व्हडलो झालो पण दोळडी इंगा रावलो पोर्तुगाला म्हणजे वर्षा पण आणि अरे माईन पाईन पोसलो मरे त्याका मागे तो आमगे भाव झाला ना कसं झालं अरे माईन पाईन पोसलो म्हणतो आमगे भाव झाला ना पस्ती भाव काय पस्ती भाव काय अरे तू मरे आ तो मडगाव मरे 10 जणा पोस पुरके आ किती होती पुरके काका पक्का का किती होती किती होती अरे पण असे भाव तुझी आणि किती करू काय करू आम्ही आता शॉपिंग पाहलोली पिक्चर पाहलोली आता मूड पिटे जेवण रेडी हा म्हणून याचे कोणा लागतील चल जेवूया आम्ही सारखं भांगरा काळजाचं पण एक पण चालवत झाल्या सांगतो चालू होता तो चालवत म्हणून मागतात अरे तू का बोमोईसन आणलं ते अर्धिकील विकणारी चणे Thank you.
हांव सरपंच आतालो ओके आनी हे पंचायती भानगुडे चोड आनी तूं पळयलां घराटी म्हणून तुका सगळीं खबर आसूंक जाय म्हाका कितें दिसता तुका कितें दिसलें म्हजो हात मोडला ताका हांव बरें सोडलें म्हणून ताका ओगी रावतली म्हणून केदेंच ना हय सारकें आरे दुरीक बांदू लायसन्स दिलेलें आदले सरपंचाक जाल्यार हातूंत म्हजी कसली चूक आसा खरें म्हटल्यार सरपंच आमकां कितें बरें करता म्हणून पूण सगळें हांगासर भानगुड्यो चड आनी लोक मागीर बोटां लगयता आमकां आनी म्हणटा आमी दुडू खातात म्हणून वय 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 आरे जेजू क्रिस्तान आपल्या गांवांत इतलें बरें केलें आसतना तोच लोक ताचेर अनुप्रेरीत जावन ताका कुर्साक खिळायलो आनी हो लोक तुका बऱ्याक सोडटलो दिसता तुका पळय हांगासर सगळीं कामां पेंडींग पडल्या म्हाका एक सांग तुवें कंप्लेन किया करूंक ना आरे कंप्लेन कोत्तेली आसली जोरी तोर हांव रायटान आसलेली जाल्यार सारकें तुजें कित्याक कित्याक तुवें बी तसलेच बांदगडी करता न्हय रे कितें म्हाका एक सांगू कितें मिनिस्टर मंदीर कितें दवरता आपल्याक फायदो आसा म्हणून मागीर पंचायतीचे इलेक्शनाक आमी कितें दवरता आरे आमकां जोर मेळटा विचारता पळय म्हाका सांग आनी कितें कामां उरल्या पयशांची आस सगळ्यांकूच आसता आनी पयशे घेयना आसतना कांय जायना कांयच जायना पयशे पयले जाय गांवचो सरपंच आनी तलाटी गांवचे व्हडली चो आरे मेल कर केन्ना आयला रे बाबा इंटान कसो आसा मेरगुले हांव कसो आसा कस जालें मेरगुले हांव हांव बातीर न्ही मेरगुल्या म्हूण नांव दवरलां मेरगोरू मेरगोरू तुमगे अशें कशें मेरगोर बीन आड नांव नून करपाक कोणा थेंब्यांगे कोणा साखेकारांगे ताल्ल्यांगे बांगड्यांगे आनी कोंबडी चोरांगे मेरगोर पूण जायते बरो कोंबडी चोर बरो तो कोंबडी चोर म्हळ्यार केसो रागेर तसोय नांव गरी दिताय तुमी मेरगुल्या म्हणून सांग तूं भोवान काल केन्ना आयलाय आयचो येयला आतां म्हणलें रायबंदरचे पंचायती म्हणलें हांव तुमकां मेळो येतो ना तूं सरपंच जालो न्ही रायबंदरचो लूट मारपाक सगळे रायबंदरा कितें व्हडली काम आसलो म्हाका कसले तलाटी आनी बरो मेळ्ळो तुका आ तलाटी तलाटीच जाला तलाटी न्हय रे सायबा तलाटी तलाटी तुमकां तुमकां तलाटी म्हणपा न्ही वलाटी म्हणपा दे कसलें सांग पळय म्हाका पेद्रो पुर्तुगेज जाणटू रावताय तो आमच्या घरा रावता जाण मरे थिंगा दोडे रावता तो व्हडले घरा घर रायबंदर थिंगा रावता तो दोळे हुट्टाय तुमचे घरांतलो भायर काडूंक जायो पेद्रो पुर्तुगेजाक घरांतलो भायर काडूंक जाय आरे जावपाचें ना केन्नाच जावपाचें ना तो सिनियर सिटीजन आनी त्या भायर ताच्यो कसल्यो बांदगडी बांदगडी म्हणटा पळय यो तो आदली घरां कोण विकता कोण मोडटा तेन्ना तो बांदगड्यो करता तुज्यान जावपा ना हय तुमकां जायना मरे ना तुमी भंगली हे करता तुमकां जायना काय रिस्पे येयलो हे काम हांव रिस्पी कोणाक करून घेता तुमी लागाय म्हाका हय आनी कितें दिवपाचे आहा ते ओगीच दी आनी कानान सांग लोकांक गमो फावन रायबंदचो सरपंच जाग्यार येयलो पंचायतीची मिटींग घेवता तूं रे मेरगुल्या बाबाय तेन केन्ना आयलो केन्ना येता आनी केन्ना वता कांयच खबरूच आसना मरे हय तुजी कुस्तार येता मरे हांव तुजी कुस्तार येता हांव केन्ना येव केन्ना तुजी कितें तुजी कितें तूं सुबेज उलय नाका ताचो हात मोडला तसो तुजोय मोडून हांव एकटें ना म्हणजे सांगात हांव दोग जाण आसा रस्त्यार आसा म्हणून ओगी रावता ना जाल्यार केस करून तुका भितर उडोवपाची गांवान कितें करतात ते कायद्यान करात तुम्ही पाप चोरूंक पावतात त्या मला पेन कांयच ना खबर आसा कितें पयलें आरे तेजे डेव्हलपमेंट जालें तुमी तेजे डेव्हलपमेंट कोणाचे हात मोडले कोणाचे पांय मोडली दादागिरी डेव्हलपमेंट तेगेले तूं सुबेज उलय नाका कितें तुका हांगाच मोडून उडयतलो उडयता जाणून तूं बॉम्बे धाडा बॉम्बे धाडा हांव धाडून
साठी खबर घेताली बरोवन चिटीन म्हापशां ताची बरयल्या म्हूण कोण पावूंक दीस लागताले तीन आतां तीन दीस पांच दीस जाली सांजी काम मदावूंक लागली एकेच मिनटीन एकेच मिनटीन जावून कारण हो मोबायल येवून सगळ जाणां आदी तर चीट बरयता जाल्यार गोंया गोंया पसून पावूंक तीन दीस लागताली बॉम्बे पांच दीस गालपान एकवीस दीस म्हयनो आनी केन्ना केन्ना पावच नासले ही खबर सांगता तुमकां बेतिनसान एका फ्रेंडान एकल्या मनशाक चीट बरयली म्हाजो ड्या गांवान आपल्या काजाराक तूं देडो जाव म्हूण त्या मनशान ताका केन्ना जबाब दिवंक ना आनी कित्याक दिवंक ना तो नको आतां उपरांत कवलें तेन्ना ताका जबाब कित्याक दिवंक ना तो ही चीट त्या मनशान बेतिनसान बरयलेली 1978 मार्साचे इकरायेर आनी ती चीट ताका माजोड्या मेळली फेब्रुवारीचे इकरायेर 2018 म्हणटो 38 वर्सां उपरांत ताका चीट मेळ्ळी तो आनी बाबडो कितें सांगतलो ती खबर सोड खरें तो मोबायल काडला इतलो बरो हे मोबायलाचेर एका सेकंडान आमच्या गोच्याला उलोवंक जाता हांव हिंगा शिरकोलां हांव हिंगा हिंग एक्सिडेंट जावन पडला हांव मातसो लेट पावतलो कोण जाला कोण मेला खरेंच वालोर हे मोबायल काडटल्या पूण ह्या मोबायलान लागून कितले भुरग्यांनी जीव दिलो कितली जाणां घोडार मेळ्ळी आनी हांव कित्याक सांगूंक पावलो तें आयका वालोर दिता मोबायल सोद केल्याक मानपाक गोयता मोबायल कोद केल्याक आबरू दिता मोबायलाक केल्याक हाडून आमच्या आतां दी केल्याक वालोर दिना मिसयूज कोद केल्याक पुरश्यो मेसेज्यो धाडटेल्याक कोणाचो भुसो मिडियो काडटेल्याक आनी दिसेऱ्याक केर कोद केल्याक मोबायलाचेर आमच्यानी जायते शिकप करून पावा जाता त्या मोबायलाचेर बऱ्यो मेसेज्यो आमच्यान धाडूंक जाता त्या मोबायलाचे देवाची बरी उतरां आमच्यान रिकॉर्ड करूंक येता पूण ह्या मोबायलाचेर वायट रोशच्यान चलोवन भुरगीं जावी थंय जोर येता एक चेडूं 15 वर्सांचे एका चेड्याच्या मोगान पडल्या तो चेडो 19 वर्सांचो रावतालो लंडन त्या चेडवाक तेणे जायतें दिलें मागता तितलें दितलें आनी व्हडले व्हडलो मोबायल मोबायल दिले जायते पयशे पयशे दिले ते बदलेक तेणे चेड्यान एक दीस ताका सांगलें व्हिडियो कॉलाचेर आपल्या मातशी कूड दाखय म्हूण उपकारान बरोवन तें दाखोवंक लागलें दाखयता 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 एक दीस मामी डॅडीन ताका रेड हँडर दवरलें दवरलें बरेंच मारलें मोबायल काडून घेतलो घरान भितर घाले आतां ताका दोगांक कॉन्टेक्ट ना त्या चेड्यान आनी कोणा लागी मॅसेज धाडली की आमचे तूं हे घरांतल्या भायर सरून खंयचे हॉस्टेलान राव हॉटेलान राव सगळो दीस पेस आपूण दिता जें चलता तें चल दोन दिमो आनी जरी तर तूं आपल्याचें आयकना जाल्यार जें आपूण पळय कितें रिकॉर्ड केलां तें आपूण सगळ्यांक दाखयतलें म्हणून ताका तर तें हांव विचारता त्या चेडवाक तुका कसली गरज तुजी कूड दुसऱ्यांक दाखोवपाची कित्याक तूं समजत एक मोटर जे शोरूमान दवरला कोणूय ट्रायल मारतले म्हूण आनी आतां रडटाय ताका लागून हांव कितें सांगूंक सोदतां तें आयक उतरां मोती तुज्या मोतीन दवर बरे दिसता सांग्या सांगता तें कर बरे वच तुया मोबायलार बोर नाका पयत्यो डिलीट कर देवान रोजला सोबीत सुंदर नाका तुयें कुडी तो नाका वापर त्या मोबायला वायट रोस्तो चलो दोर एक दीस रोडटेले जिवीत बोर जाल्यार आमचे काम पयलो 108 पूण करपाचो पूण तूं नंबर प्लेट सोदताय तुजो येतू मोडको लावपाचो चेडूं रोस्त्यार पडले ताजे कित
कितें पूण दिसलें जाल्यार ताजो विडियो पयलो काडपाचो तो विडियो काडून आनी दुसऱ्याक धाडू ताजो आबरो उबोवपाचो एका चेड्यान एक दीस म्हाका एक विडियो धाडलो एक चेडूं रस्त्यार पडलें आनी तेजें कितें दिसती पडटा म्हणून हांवें त्या चेड्याक आपयलें हांवें हो विडियो ती म्हाका कित्याक धाडला कित्याक म्हाकाच कांतार काड हांवें अशें म्हूण कांतार काडपाचें कित्याक जरी तरी हे रस्त्यार पडलेल्या चेडवाक तुजो कायदो आसलो पयलो 108 फोन करपाचो ताका हेल्प करपाचें जावं तें गोंयकार हिंदू मुस्लीम आमचे गोंयकार तुवें तेजें कितें दिसती पडटा म्हण जाल्यार जरी तरी जाग्याचेर तुजी भयण पडलेली तुजी उनी पडलेली तुजी बायल पडलेली तुजी मांय पडलेली जाल्यार तूं अशेंच करपाचो कित्याक लागून तूं आबरू मान तेंचो काडटाय कसले बरे बरो बरो विडियो काडात आनी शेअर कराय कोणाचे तायणी येवन कसली वायट विडियो येयल्या तुमचो कायदो न्हू एकाताका दाखोवपाचो कांय वर्सां फाटी एका चेडवान एक चेड्याचे विश्वास दवरलो आनी आपल्याची कूड दाखयली चेडे ताजो विडियो काडून दुसऱ्या हांवें इस्कॉलान दाखयलो त्या चेडवाक आनी चेड्याक इस्कॉलान काडले पूण चेडो सुसेगाद आहा पूण मांय पांय पाडो दुकान रोडटा चेडो आजुनाक वार आहा कोण गाजार जातलो त्या चेडवा लागीर कित्याक म्हज्या भयणान तर तुमी वयचो शिकवतात आनी कित्याक म्हूण म्हज्या भावान तर तुमी असो रिस्पेद मान काडटा आमच्या भयणाचो देखून हांव कितें सांगता तें आयक जरी तर तूं दुसऱ्याक फोण काडशी त्या फोणाक तूंच पडटलो एक दीस जरूर पडटलो कित्याक आयज म्हाका फाल्यां तुका आयक दिसता पयशें सांगलां तुका तूं म्हजे तोरी नाका कोणाचो वायट विडियो काडी नाका काडून धाडी नाकाय लोका जिवीत चेडवाचें घालून तुका जिवीत परतू उरतलो तुका चिमटेरीच्या दाराक रोयल्लें वा आयज म्हाका फाल्यां तुका चिमटेरीच्या दाराक रोयल्लें वा आयज म्हाका फाल्यां तुका मांचा
भायर मोजे नाव तूं विबाडटाय तोंड तुजें सांबाव दोळ्यांनी पयल्या शिवाय दुसऱ्याचो खावचो न्हय दुबाव तुमकां आसल्यार अनादांत तुमी आडी नाका व्हड जातोच ती झगडटा तिरेन आसा म्हणून ताका तुमकां आसल्यार अनादांत तुमी आडी नाका व्हड जातोच ती झगडटा तिरेन आसा म्हणून ताका पुरे सा
बारका जेजू की किवाज काटा लाटाली लोग वेदा यो घूमा पुर्जी के फेस गोवाद जादा दोशे धीस प्रिंस सादा चे मारगा साहेबाच्या फेस्ताक गोया डेजेमरान कितलो लोक येता कोलवा फाम तोशेंच मिलागरीचे फेस्त म्हापसा तो बाजार जाता पादाक नेलाची पिलार ही गोल बावार ती नोवेरांक वेता व्हडले फेस्ते सादा पावार्तार मातोय देव दिता तूं मातीरशी पोयशी पादरी गोजाली वर कोत्ता बरो एक एक पादरी बावडोता क्रिस्ती धर्मा गालाशिरो Hau mo ji hau e ba shin kanta gut ba
तेन्ना म्हज्या जिवाक एक आठवेच तरेचो सदोस भोगता. पूण दोन दिसा हांव जेन्ना सकाळचो उठ्ठा तेन्ना म्हाका पयलो उगडास येता ह्या मनशाचो, ह्या दोगा मनशाचो, जाणे म्हाका ल्हानपणी ताण सांबाळ केलो, मोग दिलो, व्हडलो केलो. आनी बापूय आतां हांव तुमच्या सामकार आसा. आयज हे म्हजे कांतार हांव ह्या दोगा मनशांक भेटयतां. आयज ताका लागून हांव जिवो आसा ह्या संवसारांत. हे पोरवी येव जाणा तुमी, हांव जिवो आसा ह्या संवसारांत फकत तांकां लागून. हे पूर कावज देलीस que eu estou vivo hoje. Bora onde é, Lolo? Dito lá, bora onde é, Lolo? Vai que só tá o bagulho do... Vem, Goião? Quando você veio? Quem é, Lolo, tu, bom, então? Quem é ele, tô sangue, ele é tu, garoto, vai só, Lolo. Vem, Goião? E aí, gordo, gente, por aí? Aos não, gordo, e a tu já garanhão, que já garanhão, aí, coito? Eu não sei. Porque você não está ficando nesta casa. Soy, tu és com português o loi, mas que dá que te olhei na casa. Mas cá português vai na mão. Tu cá português só te mandar a irmãs alguém a zalo? É minha culpa que você não entende português? Soy, és com tu português, mas que dá que te olhei na casa. Pode falar tu já. Amor, falo tu, amor, mal feito. Não, não. Não me chame de Pedro, me chame de Pedro português! Ai, me chame de mergulhão, goete! Mergulhão, tu me é bastante de xenque, né, por noite aí. Aonde não co, tu e a garan que te agrão, né, poeta? Você onde já vai, que rauta, que te agrê? Oi, e a garan rauta? E a garan raula, da minha tuja viçoaça? Tu mata rica, não quer nem mal, não roupa. Ah, depois de viver que tem hindu a querer. Ah, o português mata de marca, eu ainda não tenho que ir, não tenho que ir, mas eu ainda. Tu, maré, chico, nas lela, muito chambaxe no loita aí. Você falando com uma pessoa sem instrução. Sem instrução? Eu mostro A, B, C, Q, D. Um, dois, três, E. Depois em inglês, de português! Tu já me deu um título nojo, Satã. Daí depois tu logo, sangue um bom tá aí. Que? Que? Tu sangue um bom tá aí. Oi. Ah, tá cá, tá coitolão? Ah, tá cá, tá coitolão, Pedro, tá coitolão, mora lá. Oi, tá coitolão, tu cá, tá coitolão. Oi, sandali, tu tá coitolão, munda aí. Oi. Por aí, miren, tu é uma cacanha, tá com, né? Cacanha, tá com, pai, tu tá com. Canadá. Oi. Tu já putar, Portugal, tá, logo, tô, amém, tu já morre, tu. Ah, ali, amém, agora, samar, tá, tu, tchê, zalé, só que tu já mãe, ali, pai, que respeita, tu. Oi, respeita, era bom, ele que mãe, pai. आमचेच कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, सुण्याची शेपडी वांकडी ती केन्नाच उबी जायना. आयकून आसता तुवें O rabo de cachorro é sempre torto. Só que morreu, tu já lagui um lão, não toca lão. O rabo de capoeira, onde é que chega, que é capoeira, que é capoeira. Tu não é sempre uma santa, onde é que depois, que é o pai, o pai. Embora, tu ata um vinto aí, que tá muito ali. Que tem que gostar, meu irmão, para mim? Ah, bata, bailinho, e é gordo e parte, meu loja. Crute de tu mulher, bate, barata, crute de tu mulher. Ah, tu gosta, mulher, vai tornar em Portugal. Gordo, que eu sou tai. Tem galera, pai, né, munchan? Zanazá. E a amcham por você, Tchengor. E tu já gosta, tu já pai, vai nele. E a amcham gostes, e com saina, te amas amar, não sai. Ah, eu por você, que é Portugal. Ah, é Portugal, é, munga, burro, munga, goeca.
तुझ्या असल्या मेरगुल्या उतराय आनीक जाय ते मनीस आसात जे बायन गांगूड हांगा गोंयान हाडटात तांकां व्हडले करून दवरतात आनी आमच्या गोंयकार पण काबार करून सोदतात पूण हांव तुका तुवें घर कशेंच विकून दिवचो ना तेणून काब अपेर मागीर तीर घेवं सगळें बेश्ट का आसा पूण म्हजी येतली म्हणे उतर तर हांव तुका हे अशें कशेंच करूंक दिवचो ना बायलांक हाडून हे घर तुका विकूंक हांव दिवचो ना हे अनू खबर तरी शार केवशे फाजर इसू आयकोपा न्ही आवय पोरसो म्हणून वयचा म्हणून कोण जाणा एसको केसो आड पडना कितकेय करून म्हाका त्या घरांतलो भायर घालूंकूच जाय चयता कोण मेळटाय ती हिंगा सगळीं आसता पळय कितें एकलोच तूं रस्त्यार कितें उलयता रे जालां तरी कितें रे तुजीच बरां चाललो म्हाका म्हजी बरो दोतोर चय रे तूं जाण मरे आमगे पुर्वजाली घर आहा ते पेद्रू पुर्तुगेज रावतले आनी तेका पेद्रू पुर्तुगेजा भायर घालूंक जाय ताका घरांतलो भायर घालूंक जाय म्हणटो ताजेर केस घालची केस काड्या केस काड्या अरे तो पेद्रू पुर्तुगेज एक बरो मनीस मरे लोक ताका इतलो बरो मानता आनी तो आमचे गोंय सांबाळून तो जायतो वावुरता जाल्यार कितें जालें तर तुका इतले पासून पोर पासून तुका ताणें केलें कितें केलें कितें अरे आमगे घर मरे आमगे घर मरे हांवें भोंवळ येजे कुडा रावप सगळें ते तुका मरे रांदप दिसप सगळें कुडा तुका येजे वाले म्हगे घर आसतना तुका घरांत तो रावंक दिना रावपू तेजे मगले रावपाचे कितें उलयतले तूं बरो बरो सरकार भायलो मरे तुवें ताजेर केस घालून भायर घाल मातसो बरें आसा एक मात पळय कितें ताजेर केस घालतलो जाल्यार सुमार 2 लाख रुपया पडटले 2 लाख मरे आरे ते क्रुटांनी हांव विकतो मरे 10 लाख पावले तुका पूण मुगेली केस घर म्हजी नांवार तशें चलचें ना पयली पयशे जाय ती केस तुजी फायल फुडें घालतलो जाल्यार म्हाका पयली पयशे दिवंक जाय पयली पयशे वयचे 2 रुपी नाही कपिता म्हणलें तशें चलचें ना तुका तर गरज आसा मदीं जाल्यार म्हज्या ऑफिसांत यो हांव येता यो हांव ऑफिसां आपयत म्हाका ऑफिसां आनी केन्ना पावता हे घेवं ऑफिसांक सायबा भितर कडेन ऑफिसांनी आपण ऑफिसांनी
किद्या उलयताय ते तोंडार उलोवंक जाय रे रे रु रे रु सारको पुच्छी गेलो ओय ओय तो सांगतालो आदोगा बाप तो सांगतालो की आदोगा बरो न मु कोणाचे पैस खायन सांगता तू आ सांगता की खबर रे आ आले आले सांगतालो सांगा ओ सांगतालो तो सांगतालो तू बरो न को कारमेल ला घे दी आपलो केस ओ तू नो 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 देखल के किदे आ वळलो सांगले आ सांगता माका आ आ हाऊ कुंपा दोगा दा वळ पता रे का तू सांगता की हा ओय वळत काय सांग हाँ तुझो सारे दोन कितने करूँ उलो सगले बरे स्ट्रॉंग डोस बड़ो जाए तो पोटा तू दो माय सगले चालू होता है आने तकले को ऐसे कराओ तक का है बोल बोल आईडिया दिता है राती जो आओ राती को मार्क पड़े ऐसे आईडिया दिया ताई वही कुल क्या ना कि जाता है केक पार्टी सोता हूँ लाख ब्राउन स्ट्रॉक राती आता है पीली मुट्ठी ने आता है माँ की सोका नहीं सोता है मुझे कोर्ट आए राती सो अपन को चपड़ जुई जुई रात के हाई ते सोचे पड़े हाँ तू क्या है दाम तू क्या है लेफ्ट कोटा तू क्या सभी ना कहाँ है लेफ्ट कोटा तू का वोई वोई चले पूर्ण सोई तू को नहीं आऊँ मुझे केस मुझे नावार जाली नहीं बारो तू को सौर्यान नहीं आऊँ कारिगया नहीं तू को ना वोई चले तोड़ी है लो हाथी तोड़ी तो वोई सब कहने सुना जाए तो तू Thank you.
काय तीच किरी रागोटा काजा गंगारा तो टाळल्या म्हणून बायल गोवा लागी रागोटा जायके पावली गोवून बायल तिरवी करून सुधीर जोडटा त्या नांडाय वटी उन दोडलो काकरा बेंटे आता बारीक दोन पैसे दोन बायला दोन नंबर वन थोडे वस्तू जाल्या मोडे बायला दोन नंबर वन या लोकांक केन्ना सुदारपाचे स्वताच तशें करतात
ताका लागून तुम्ही म्हजो उगडास केलेलो आज तो म्हाका कळलें तुम्ही म्हजो उगडास कित्याक केलेलो तो पंचायतीन आज तुम्ही सगळीं एकूच हांव सांगता आयकात तो हांगा म्हजे कंप्लेन घेवन आलेलो आनी तुमी म्हजे कंप्लेन घेतले न्हय तुमकां कळ्ळें हांव तर दाद दिल्या कंप्लेन घेवपाक तुमी कितें पुलीस स्टेशन हांगा हे पळय पंचायत न्हय आनी हांव तर हांगा सदांच येता हांव म्हजे पुर्तुगेज कागदां व्हरून हांवें कोणाक कितें वाटलें बरे भाशेन आयकात सिनियर सरपंच आनी तलाटी हांव पळय रावता तें घर मेरगुल्यांचे आनी केन्ना पुणून ना तें म्हजें घर म्हणून मेरगुल्यांचे केन्नाय जाय तेन्ना येवन त्या घरांत राव येता आयकलां तुमी आतां सिनियर सरपंच हे म्हजे प्रेसिडेंट सर्टिफिकेट मातशें तुजी आशिनात ना आनी म्हाका वचून दी सायनवार म्हणटात ना मारी ना तूं इतलो तेंपूय आसलो प्रेसिडेंट सर्टिफिकेट व्हरपाक सगळे कोणा आसतले आमी एका घरांतलो भायर काडूंक सोदतात म्हणून कोंकणी भाशेन आनी एक पुण्णी आसा शिता फुडें बी खावचें न्हय ना कोमसाल आनी तेस आर रोज आयकात ती पळय प्रेसिडेंट सर्टिफिकेट म्हजी न्हय भायर एक गोंयकार भुरगो बसून आसा तो पुर्तुगेज पासपोर्ट करून भायर वचूंक सोदता आतां म्हाका सांग तूं ताचेर आशिर्वाद मागताय वो ना आतां तुमची ट्युबलायट पेटली तुमची ट्युबलायट सोंपेपणी पेटना ती बरी डिम आसा केन्ना केन्ना पेटता ती हांव जाणा पेटता केन्ना जाणा तुमच्या तावतारपणी कितें उडयलें जाल्यार टाकाच करून ती पेटता पूण तुमचो गुन्हा ना तातूंत तुमचो गुन्हा ना हो सगळो गुन्हा आमच्या लोकांचो तेणी तुमकां सोय केल्या कितें कितें दिवन तावता तुमच्या आनी आतां तुमी मागत राहात वपारी वपारी जावं ना वपारी जाल्यार आनी एक सांगता तुका कोंकणी भाशेन आनी एक वपार आसा कसली होय चोर मी सदां चांगल्यान बी येता उलात रावं दिसता सेंप्रे कमे दुदा लूज सांगता ओके वपार जाय जाल्यार हांवें वाऱ्यार सोडल्यात तुमकां तुमच्या माथ्याक बसता जाल्यार घालात नाल्यार सोडा तुका रेसिडेंट सर्टिफिकेट आतां मेळची ना आज दोन दिसांनी कित्याक कसल्या कायद्याची खबर कोत्ताय मॅडम तलाटी तुमचे कायदे कसले ते हांव बेस बरो जाणा तुमचो कायदो फकत घे पंचायती बसपाचो लोकां कडच्यान दूड घेवपाचो पूण लोकांची कामां करपाची कायदो न्हय म्हाका सांगता हे तलाटी तुमी सोज मशात हांव तुमकां बी येतलो म्हणून नाव नाव हे पसवे हांव तुमकां बी येता तसलो मनीस न्हय म्हज्या आंगान बरी तर गोंयकाराचे रोखत ना जाय पूण हांव जो वारो खाता तो गोंयचोच
ह्या गोंयच्या वाऱ्याचं हांव उपकारण आसा. हे कोणें राखूं हांव झुजतलो आनी गरज पडल्यार मरतलो. तूं पोसको हय तूं पोसको तुझे तोंड बरं तुका सांगता हांव काल या बोका ना जाल्यार तूं म्हजो माळ खातलोय. पोसको म्हणटा रे केवो पोसको आरे हांव मेरगुल्यांव म्हाका पोसको म्हणटा जाय पूण हांव पोसको तसलो न्हय तेजे मायन पायन म्हाका मोगान वाडुया आनी तांकां रेस्पेदार करून हांव तांच्या घरान रावता. तुमकां जाता जाल्यार म्हाका बाय उडून दाखोया. हांव जाणा केदी व्हडली घरां गोंयां आसात घरां त्या घरांनी आयज काल ह्या लोक ह्या मनशांनी बायल्या लोकांक हाडून भितर दवरल्यात आनी आमच्या गोंयकार बाबडे पाठवून भायर आसात तांकां आयज काल रावता येतलो म्हळ्यार तांकां रावपाक जागो ना आनी ह्या मनशांनी जरी तर इल्लें की ह्या नाशिल्लें जाल्यार आयज गोंय आमचो सर करून येतालां पूण ना एंकोडे तें जावपाचें ना. उगडा तुरा कितलो न्ही तोड शितळ वारो आसलो पुर्तुगेलाच्या तेंपार गोंयान एका तेंपार व्हडली रानां आसली ती रानां कातरून पुर्तुगेजान तुमी आंबो आंबे पणस काजू रोयले ते आंबे पणस रोयले ताची फळां आतां तुमी खातात. रिकामे जागे आसले ती पुर्तुगेजान व्हडली व्हडली इमारती बांदले इगर्जो बांदल्यो गोंय सारके सोक्षण करून उडयलो पूण तुमी ते पाड घालां आनी हे तुमकां आतां हांव सांगता जे मेरेन हांव पेद्रू पुर्तुगेज आसा गोंयान हे तुमकां पाड घालून कसोच दिवचो ना. झुजतलो मरतलो जातले करात तुमी म्हाका पुर्तुगालाक वच म्हणटाय तूं कोण गो म्हाका पुर्तुगालाक धाडूंक म्हणल्यार सुजन हांव वेचो ना जाता तें कर गोंयान म्हाका मोग दिला आनी हांव गोंयान मोग दितलो गोंय राखतलो मरसर पंचायत हांव लादरो सिनियर एमएलए आमरा कि हांव पापा गाय पुर्तुगेज हांव बरें
तो इतले बोरे करून तुम्ही कित्याक ताचेर जोवता
काँग्रेसीक घात करून आतां बीजेपीक तो देंवता काडला तो बोंडो कितलो फोडकोट पळय तो पळोवता तो नुस्त्याचो बाजार दुबई भाशेन करूंक भोंवता देखून बगर बगर नुस्त्याच्या मार्केटान तो भोंवता एवराय माझे दिसाक 5 लाखाक तो मेवता देखून सकाळी फुडें फिशरीन तो इमसाण खावन भोंवता फॉर्मलिनाक लागून बोबाव सगल्या नुस्त्याचेर हो दुबाव नुस्त्याकाराचे गिरायक गेले बाजारान तो येऊन अशें केलां पळय ते पळोवन म्हजी मर्यादी वाडीत म्हूण हांव दिले सारखे ते कोक ना ताणें तशें ते मोडोक ना तो म्हणटा अशें बरोवन दिले ताणें एक्शन केला ते सांग रे कसले तुझोच मशी हांव चेडूं दुसऱ्याक बियेता कसले बरोवन दिता म्हणटा तर एक्शन अशें जावंक जाय आसलें ताणें अशें कित्या पूत केलें मर्यादी वाडी तूं हांव भिले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो मंत्री तुमकां पावता तो इतलें बरें करून तुमी कित्याक ताचेर जावता ताणें काँग्रेसीक खात करून आतां बीजेपीक दलेवता हो नाल्ला तो कोणो कितलो तोल्डी रो तो कोवता तो नुस्त्याचो बाजार दुबय भाशेन करूंक भोंवता देखून बगर बगर नुस्त्याच्या मार्केटान तो भोंवता एवराय माचे दिसाक 5 लाखाक तो मेवता देखून सकाळी फुडें फिशरीन तो इमसाण खावंक भोंवता लागोन बाबा सगल्या नुस्त्याचेर हो दुबाव नुस्त्याकाराचे गिरायक गेले फाटी बाजारान तो येऊन अशें केलां पळय ते पळोवन म्हजी मर्यादी पाडीत म्हूण हांव भिले तुमकां सारके ते कोक ना ताणें तशें ते मोडोक ना तो म्हणटा अशें बरोवन दिले ताणें एक्शन केला ते सांग रे कसलें तुझोच मशी हांव चेडूं दुसऱ्याक बियेता दसलें बरोवन दिता म्हटलां तर एक्शन अशें जावंक जाय आसलें अशें ताणें कित्याकूत केलें म्हजी मर्यादी वाडीत म्हूण हांव भिलें आयलो
सांव विकता तो देवा सावकार गुन्यांवकारी पागार पोटो वो ते दूडू आडून माई के ताई दी
लंडन पावतो ताज्या ते भुईपुतानी आपल्या माय पायचे काय तेक चितूक ना मोहिन्याक लाखांनी ते धुडू सोडटाले माय पायक एक रुपया धाडूंक ना खबर विचारल्या ती तुका बोलून रडटा आधी लांबे करून गेल्या भुरग्याची खबर विचारल्या ती तुका बोलून रडटा माय बायक आपल्या तू पळयतात ताकी ते परवा करतात ताका फुडे तेच रावता माय बायक आपल्या तू पळयतात ताकी ते परवा करतात ताका फुडे तेच मेवता मुद्दम त्याने सांगून धाडला कामा वयची न्ही पहिली कारा कळीन आपला मेळ म्हणून आणि आता सुद्धा काही घेईन यो म्हणला इम्पॉर्टंट सांगूक जाय इम्पॉर्टंट सांगू बेडरूम तू इंग आमगे गेला ती बसून कित बसा तू इंग गेला ती बसून कित बसा आमगेल्या अरे कितको आमगे ना तो आमगेला मार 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 मागे बसली मागे दळ लागलो दळ लागलो तू म्हणते लोकांके गॅलरी बसते नी दोन बसता तू आमगे गॅलरी बसलेत कसे म्हणजे लोकांके गॅलरी निचा तू स्वप्न स्वप्न पाहतो मग सांग कॅस नी स्वप्न तू आमगे गॅलरी घेतल्यात घेतली
सारे आयको गैलरी Thank you.
शिकोपा लागून हांव ताका पयली मेळपाक येयला एअरपोर्टार. तुका टायमार म्हणटा तें केन्ना पावना. एक पाडी तर आमकां गुरुकूंक जायना, मीस जायत सगळीं पाड जातली. आरे तुगेली काम करून भोंवता पोर्तुगेज.